तेका हांव धवळीकराक लाचार म्हणटा कित्याक तेणें तें प्रूव केल्लें आसा. खूब जाणां तो म्हणटा न्ही आपलें हांवें तेका गाळी मारता हें मारता तेणें प्रूव करचें. हांव तेका नालायक म्हणटा. नालायक इतक्या कळना ना आनी लायक. नालायक म्हणलें कितें तेणें कांयच करूंक जाय म्हणून नालायक म्हणल्यार लायकीचो ना. नमस्कार येवकार तुमकां. जशें आमी तुमकां सांगलें की इलेक्शनाची कवरेज ऑन ग्रावंड आमी तुमचे मुखार हाडटले आनी इलेक्शन आनी राजकारण हें कितें कितें चल्लां हें तुमचे मुखार हाडटले. सो सद्या आमी आयिल्ले आसा नार्वे गांवांत आनी मेळटले अशा एक मनशाक जेका काल ढवळीकारान म्हटलें समाजाक कलंक. तो खंय 11 मनशां मदीं एक असो मनीस लिस्टान नांव आसा ताचें. तो वचत थंय फक्त बोवाळ करपाक भायर सरता आनी तो असो मनीस जाका लागून ढवळीकारान आपलो पंजो भायर काडलो तो म्हणजे विश्वेश नायक. विश्वेश नायक हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचो पयलीं पासून फावंडर मेंबर. पयल्या पासून फोटवांनी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. कळ्ळें. तूं हांसता खरो पूण तूं डेंजरस म्हण आयकलां. 11 जाणां मदीं तूं आसा खंय लिस्ट आसा आमचे कडेन जाय जाल्यार. काल पळयल्लो इंटरव्यू तितून 11 नांव आशिल्लीं. हय. कशें दिसता तुका? कलंक हो शब्द तेणें उच्चारचे पयलीं 10 फावटी विचार करपाक जाय आशिल्लो. आनी कलंक कोण तें सगळें सांगतलें कित्याक स्टार्टिंगच्यान जर गेले आमी तुमी आमचो स्टार्टिंग सांगलो पूण जेन्ना जो ढवळीकर आसा तो जर स्टार्टिंग MG पक्षान येयल्लो तेन्ना तेका एक इन्सिडंट घडलो तेच गांवांत. कासवाडा म्हणून गांव आसा मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी जी दिवगंत आमची भाऊसाहेब बांदोडकर हेची चली आसा ते चली जेन्ना इलेक्शनाचो प्रचार करपाक येयल्ली ते हितून तेन्ना काल जे मनीस आशिल्ले जे आमचेर फुरफुरताले खुबशे जाणां भितर आयडेंटिफाय केल्या. नांव नाका तेंचें आयज हांगा जाय जाल्यार घेवपा जाता. पूण ते सेम मनशांनी एक टायमार 95 सुमार तेजेर 1995 सुमार हे हितून तिजेर तांतयां मारपाचो हें केल्लो. शशिकला काकोडकर आनी ती आमची फर्स्ट वुमन CM. आनी तिजेर तांतयां मारपाचें हें केल्लें तेन्ना कलंक म्हणटा कोण तें थंयच प्रूव जाता. कलंक कोण तें आनी खंयची संस्कृतीचें उलयता तें थंयच कळटा. आनी कलंक जर आमी जर आसा तेणें काल नांवां घातलेलीं आनी तितून तेणें थोडे जे एज्युटेशन आमी केल्या जी लोकां बरोबर एज्युटेशन केल्या तेजें तेणें मेन्शन केलें. सुळसुळटा हांगा सद्या तरी इलेक्शनां सुळसुळटा मागीर पळोवया. ओके. फोन में जगह दौरन चढ़ा मुद्दा. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस जिसके पैकेट में होगा +F साइन. इसमें होते हैं आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं तुम्हें संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, संपूर्ण पोषण, स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता. सो तांणी तांतयां मारली म्हणटात. हय. म्हण तुमी पंजे दाखयले. तांते मारपी तितून मेन म्हणल्यार काल जे आमचेर फुरफुरताले पळय ते खूब जाण आशिल्ले. म्हणल्यार तेन्नाच्यान आतां बरें ते तेजे वांगडा आसा. बाकीचे खूब जाण तेका सोडून गेले. तुका इतिहास कोणें सांगलो हो सगळो? इतिहास म्हणल्यार आयज जेन्ना आमी येदे व्हडले मनशां वांगडा झगडटा जो जवळ जवळ 25 वर्सां राजकारणांत आसा आनी ती मिनिस्ट्री घेवन जाल्यार हो इतिहास सगळे खबर आसुनूच आमी करता. आनी एक बरी गजाल सांगता तुका. काल जेन्ना हो इन्सिडंट घडलो जाल्यार तेजेच कितकेशेच जे पंच मेंबर आहा तेंच्यांनी फोन करून हो इतिहास एक सांगला आमकां. आनी एकटो तेजो एक सरपंच तो स्टेजीरूय उलयला. तूं आतां पळय आतां थोडे मुद्दे म्हाका तुका विचारपाच पडटले. एक म्हणजे तुमी खंय प्री प्लॅन केल्लें हें आनी थरयल्लेंच कितें डिसरप्ट करतले म्हणून आमी. हें खरें? आतां जर तुमी आमची हिस्ट्री पळयता जाल्यार आमी पेन पेपर घेवन वयता भितर. ग्राम सभा आयज ज्यो जाता सगळ्यो तितून आमचे प्रत्येक भुरगे विदावट स्टडी कोणूच वचना. आनी हो हेंचोच इव्हेंट आनी तो मेन म्हणल्यार गव्हर्मेंट इव्हेंट आशिल्लो आनी तो इव्हेंट खंयच्याच पक्षाचो नाशिल्लो. प्रेस कॉन्फरन्स पयली जाल्यार अपील केल्लें की प्रत्येकाचे मागणे हें करतले ते प्रत्येकाचे कडल्यान आयकून घेतले. आनी थंय जर पळयता जाल्यार फाटल्यान सुद्दां जर पळयलें जाल्यार लोगो नाशिल्लो खंयच कसल्याच पक्षाचो लोगो नाशिल्लो. तुका सांगिल्लें BDO कडेन दी म्हणून तुमी खंय सरपंचा फाटल्यान धांवले. सारकें सांगता तुमकां स्टार्टिंगच्यान कितें जालें तें. जेन्ना ढवळीकर भितर येयलो आमी थंय रावल्ले सायडीक. आमकां खुर्च्यो नाशिल्ल्यो म्हणून सायडीक उबे रावले आमी. वाट सोडून उबे रावले. थंय कितें तरी तो PI साहेबाक सांगून गेलो. आनी मागीर स्टेटमेंटान ताणें म्हणलें हांगा RG बीन येयल्या तेंचें कितें चलचें ना. कितें क्वेश्चन आसा ते सरपंच मांडटलो
आनी जर एक्स्ट्रा कोणाचे क्वेश्चन आसा जाल्यार ते व्हिडिओ मार्फत मांडचे. आनी व्हिडिओ आशिल्लो तो फुडें बसलेलो, फुडले रोवन बसलेलो आशिल्लो आनी आमी थंय गेल्ले परत तेन्नाच, जाल्यार एक वेळ बोवाळ जावपाक शकतालो. आमी कितें केलें, जो लोटलीकर साहेब आशिल्लो तेजे कडेन रिक्वेस्ट केलें व्हिडिओ मातशें आमचे थोडे क्वेश्चन आसा म्हणून सांग म्हणून. व्हिडिओ कडल्यान तेजे कॉन्स्टेबल धाडलेलो, ताका रिप्लाय येयलो की ते क्वेश्चन आसा ते सरपंचा कडेन विचारपाचे म्हणून सगळे. आनी मागीर कितें केलें हांवें, आमचो गांवचो सरपंच एक्झॅक्टली तेजे फाटल्यान आशिल्लो, चंदन नायक म्हणून. तुजो खंयचो गांव पडलो आता? म्हाजो आडपय दुर्बाट जी पंचायत आसा ती एक्झॅक्टली तेजे फाटल्यान आशिल्लो. हांवें ताका कॉल मारलो, 2 कॉल ताणें पयलीं घेवना आनी मागीर म्हणलें हांवें ताका, जे लास्ट जेन्ना म्हणल्यार ऑलमोस्ट प्रोग्राम एंड जावपा सत्कार चालू आशिल्लो तेन्ना हांवें म्हणलें आमचे 2 क्वेश्चन आसा थोडे, मातशें रिक्वेस्ट कर म्हणून जो विश्वजीत मिनिस्टर आशिल्लो ताका रिक्वेस्ट कर की आमचे क्वेश्चन आसा म्हणून. पूण ताणें तेन्नाच फोन कट केलो आनी जेन्ना सगळें सोंपपा पावलें तेन्ना हांवें रिस्पेक्टान जर थंय गेलो जाल्यार पळयतलें आनी 2 रो जे फुडले तेंचे VIP रो आशिल्ले ते सोडून हांव मदलो रो आशिल्लो थंय एका मदीं पॅसेज आशिल्लो थंय गेलो आनी म्हणलें की ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन क्वेश्चन आसा. तेन्नाच हांव उठलो ढवळीकर साहेब आनी आमकां म्हणपालो काडा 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 ताका वच म्हणपालो हांगचो. मागीर तेन्ना आनी एक एप्रिशिएट करपा सारकें तुमकां की पुलिसांचें सदांच नांव एक बदनाम जाता कितें हेका लागून, पूण काल जो इन्सिडंट जालो आनी जे रितीन हँडल केलो जो आमचो लोटलीकर साहेब आशिल्लो ताका सामकें एप्रिशिएट करपा सारकें, कित्याक ताणें खूब तरेन कुल्ली हँडल केला. आमी खूब जाणां कडेन आतां वयता हें करता पूण खुबशे कडेन जायना अशें, आनी ताणें इतकें थंडकायेन म्हणल्यार एक खंयचें मोरल पोलिसींग हेजे वयल्यान शिकपा सारकें खुबशें. आनी मागीर ताणें म्हाजे फुडें हाडून जो मामलेदार ताणें सांगलो मामलेदार तेजे कडेन कितें सांगा, मागीर तेजे कडेन सांगता आसतना म्हाका खबर सुद्दां जेन्ना ढवळीकर थंयच्यान चलून येता तो अकस्मात येयलो तुजें हें करता म्हणपालो आनी तें क्लियरली कळटा. म्हणल्यार आमी सदांच म्हणटा न्ही एक्शन स्पीक्स लावडर देन वॉयस म्हणून, आनी क्लियरली म्हणलां इतके लोक आशिल्ले गळ्याक धरून हांगा चिड दितलो म्हणपालो. ना म्हणल्यार ती एक्शन अशी आसा पळय ती बेश्टीत कोण करना. सांगलें की एक बॉट केलें मागीर एक्सप्रेशन आशिल्लें तेवूय तेजें कळटालें सारकें आनी तो असो असो करून तो गळ्या कडेन येयलो पळय तो सारको कळटालो. आनी एक तुमकां सांगता की जो 2 रूट आसा तो वचपाक तेजी गाडी वयर आशिल्ली, कित्याक हांवें गाडी वयर दवरलेली. एक पंचायत आसा पळय थंयच्यान वचपा मेळटा स्टेप्स चडून. ऑनरेबल मिनिस्टर आशिल्लो विश्वजीत राणे तो वयल्यान गेलो आनी हो येतना सकल्यान जे जाग्यार आमी आसता येवपाची तांकां गरजूच नाशिल्ली तशी. आनी थंय येवन जेन्ना आमी तेजे कडेन तो जर व्हिडिओ क्लियरली पळयता न्ही जाल्यार थंय हांव सुशेगाद उलयतालो मामलेदारा कडेन आनी तेन्ना थंय मदीं हें घालपाची गरज नाशिल्ली. आनी मागीर थंयच्यान कितें जालें तें सगळ्यांनी पळयलां. तो अशें ताणें म्हटलें की हांगाच्यान वचा, हांगच्यान वचून नाल्यार तुमकां हातावयल्यान तें कळना. आतां असो पयलीं आतां असो आशिल्लो असो आनी फुड्यान येवन तेणें असो गळ्याक धरून हांगा चिड्डितलो हांव म्हणपालो असो हांगच्यान वचा जाल्यार अशें जाता. आनी तें जर तोवूय देवाक मानपी मनीस हांवूय देवाक मानपी मनीस आनी तो जर अशें म्हणटा की ना तो आवाज येवना ताका हांव सांगपाक सोदता की सावंड इंजिनियर खूब आसा, आमी तेजे कडेन आयकलां, तेजे लोकांनी आयकलां. जर हें सगळें जर प्रूव जायना जाल्यार ताका एकूच मागता, कित्याक ताणें एक काम करचें की तो जे प्रांगणान रावता ती देवी महालक्ष्मीचें प्रांगण. मागीर आमच्या फोंड्यान तुमी जाणा तूं फोंडेच्यानूच आनी सगळे देव देवता सगळे जाणा आमचे थंय आसा. एक खंयचें तेणें देवूळ आपलें जाय तें चूज करचें. आमी येता तुवें येवचो आनी एक घाटीपण रावन एक प्रणाम हें जावपाचें आसता आमचें. घाटीपण रावन नाल दवरपाचें, तें नाल धरून ताणें हातीन धरून सांगचें प्रमाण जावचो हातीन आपूण क्लीन न्ही आपल्यान म्हणून आशिल्लो म्हणून हांगा सोमतें क्लियर आनी कांय ना. चॅलेंज जाता. हय ही चॅलेंज हांव जाल्यार तेच्या वांगडा येता आनी हांवूय तेच टायमार सांगता तेणें म्हणलेलें म्हणून चॅलेंज घाटीपण रावन सांगतलो की आपूण हें ताणें देवाच्या घाटीपण. कित्याक हांवें कंटेस्ट केलें तेन्ना हांव लास्ट दिसाक घाटीपणां रावन हांवें सगळें सांगलेलें आनी ते लागून आयज जे कितकी जाण बोटा महाळसा टेंपलान ते सगळे म्हाका सामके बरें करता खंय हें करीत जाल्यार. ही आतां नवी तरेची चॅलेंज. हय नवी तरेची चॅलेंज, कित्याक ते सगळे आयज जर राजकारण चल्लां ते देवाची सभोवतालीच चालू आहा सगळें. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन, अब घर घर में पंचामृता.
ना ते फाटलें जाल्लें देवा सभोवताली तेच आनी तो मानता अशें तर दिसता कित्याक तेजे जे आसा कित्याक पयलीं जेन्ना ममता बॅनर्जी वांगडा तेंच्यांनी हें केल्लें तेन्ना ते उलयल्ले आमचे गोत्र एक आनी हे एक ते सगळे तेंचे तेणें ते चॅलेंजीक एक्सेप्ट करची ही एक चॅलेंज तेजे ममता बॅनर्जी गोत्र हय ते तेन्ना तेंच्यांनी तेजो भाव आशिल्लो तेणें ते प्रेसान स्टेटमेंट म्हणजे आउट जाल्लो तो ओके कित्याक तेन्ना तिजे ते खुबशे व्हायरल जातालें न्ही ममता बॅनर्जी एक वादग्रस्त एक नेता ती तूं आतां आयडियेन ह्या इंटरव्यून लोकांक याद करून दिता की तो टीएमसी नाशिल्लो तुजी इंटरव्यू खूब जाण पळयता आयडिया बरी तुजी इंटरव्यू खूब जाण पळयता हांव तर एक इंटरव्यू चुकयना कोणाची घेव पळयत्यो सगळ्यो आनी एक हे कट जावचें ना ते खूब आवडटा कांयच कट करिना ते खूब आवडटा म्हणटा तूं तरी सांगता हे कट जावचें ना पळया म्हणून आमी खरेंच कट करना तुवें कितें आमकां म्हटल्यार आमी तेंय तेवूय घातला सगळें हे कट जावचें ना बरें म्हाका एक सांग पूण ह्यो गजाली जेन्ना तुमी राज्य पातळीचेर चलयता आनी जेन्ना एक मंत्री तुमच्या गांवांत येता तुमचो एक हें आसता की तें डिस्ट्रप्शन जावचें न्ही एक पिसफुल्ली गजाल जावची म्हणून चड मागण्यो थंय घालपाच्यो कितें गजाल आतां तुजी मागणी आसा पळय न्ही ते TCP बद्दल आशिल्ली तुजी मागणी आशिल्ली आनी म्हाका दिसता खंय खांडेपार कितें तरी ताचे बद्दल इफ आय एम नॉट रॉंग तो फॉरम नाशिल्लो न्ही तो फॉरम म्हणजे म्हाज्या पंचायतीन म्हाका हे प्रॉब्लेम आसा तुमी त्या प्रॉब्लेमा विशीं उलया ना पयलीं म्हणल्यार ह्यो ज्यो मागण्यो आमी थंय उलोवंकूच पावना ह्यो सगळ्यो मागण्यो काल म्हणले ते तेणे आपल्या तोंडान सांगलेले आसा आनी दुसरी गजाल म्हाजे पर्सनली कांय नाशिल्लें थंय जे भुरगे आशिल्ले ते प्रत्येक पंचायत पंचायती येता आमचे हितून आनी ते थंयचेच निगडीत आशिल्ले सगळे थंयचेच जे एक मारुदेव म्हणून आसा आमचो आनी थंय ते राम टेंपल आसा मारुदेव जाग्यार ते राम टेंपल आसा सामको जागृत देवस्थान हें सगळ्यांक खबर आसा ते लोक येयल्ले थंयचे कित्याक थंय एक STP प्लांट येता जवळ जवळ 34,000 स्क्वेअर मिटराचेर आनी त्या STP प्लांटाक खूब विरोध आसा कित्याक ती आमी देवचारांक खूब मानता आमच्या सायडीन तर खूब मानता आनी थंय ते एक रॉड दाखयता थंय दांडो हे सगळे लोकांनी आवाज आयकले ते चिखलाचे डाग आसा राखणदाराचे तेजे डाग खूब जाण लोकांनी पळयल्या ते लागून थंय एक ओपोज चालू आसा STP प्लांट कित्याक ऑलरेडी STP प्लांट 2 आसा आमच्या हितून आनी तो डिमांड घेवन येयल्ले हांव ते उलोवपाचो आशिल्लो मागीर बाकीचे हॉस्पिटलाचे जे आशिल्ले तेजेर उलोवपाचें हॉस्पिटलाचे आमचे मडकय हॉस्पिटल आसा तेजेर तेजे अजून खुबशे इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय सुविधा वाडोवपा जाय अशें सिंपल तूं त्या TCPचेर बी उलोवपा नाशिल्लो TCPचेर एक 39 एजो सगळ्यांक इफेक्ट जाता तेजेर हांव जर हें मेळ्ळें जाल्यार गांवांत उलोवपा जाय आशिल्लो जाल्यार तो जर एकूच क्वेश्चन तेन्ना आनी एटलिस्ट खूब जाण जे पंच जर फोन करता न्ही म्हाका तेजे ते म्हणटा एटलिस्ट तूं थंय फुडें गेल्लो न्ही तुजो क्वेश्चन आयकय आशिल्लो मागीर तूं तेका काड कितेंय कर तो क्वेश्चन कितें म्हणटा तो तरी आयकय कित्याक तो इंटरेक्शन चल्ला कितें तुमच्या आनी ढवळीकरां मदीं मातसो इंटरनल पॉलिटिक्स म्हणल्यार आमी जे पॉलिटिक्सान येयल्या ते एक पोटतिडकीन म्हणटा ते आमचो जर बॅकग्रावंड पळयता जाल्यार खंयचोच एक आमचो आवय बापूय जावं कोणूच केन्नाच पॉलिटिक्सान नाशिल्ले राजकीय हितून कोणूच नाशिल्ले आमचे जर कोणूय पळयतालो तो फुडें आनी जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना एक सरप्रायज दिलो आमी गोंयाक तो सरप्रायज मडकय आशिल्लो जवळ जवळ 3,500 मतां काडप विदावट पयशा शिवाय आनी सोऱ्या शिवाय हें खूब कडेन पॉसिबल जाल्लें ना अजून पर्यंत हय आनी हें पॉसिबलूच नासता खूब कडेन आनी तेका एक तेजी जर पळयता न्ही हे दिसांनी जाल्यार खुबशे लिडर्स आसा पळय तेजे वांगडा लिडर्स कोण रावना ते लिडर्स सगळे जे तो म्हणटा की इवन ZP सुद्दां तो कोणा करता ताका तो परत इलेक्ट करून दिना तो जाल्यार तेका तेंचे आडखळी हाडटलो जावं तेजे भितर एस्पिरंट जे आशिल्ले आनी आतां तेजी एक जाणटेपण येयला तेंची घराणेशाहीचें राजकारण चल्याक फुडें काडटा जे एस्पिरंट आसा तांकां सगळ्यांक तेणें हांगा थंय शिपडलेलें आसा तूं आमदार जातलो म्हूण भिता म्हणटा तूं ना आमदार जातलो हें इंटेन्शन ना आनी थंय आमचो प्रेमानंद गावडे हेणें कंटेस्ट केल्लें पूण जर तुमी पळयता न्ही थंय जाल्यार जवळ जवळ 6 वर्सां जालीं जाल्यार आमी जें कितें घडटा थंय रस्त्यार तूं जसो खंय येवन इंटरव्यू घेता तसो आमी ते रस्त्यार येवन ते मांडटा सगळे विशय कित्याक 25 वर्सां मिनिस्टर जवळ जवळ 17 वर्सां तेजे कडेन PWD मिनिस्ट्री आशिल्ली तुय मडकय खूब फावटी पावला फाटली इंटरव्यू तुजी लास्ट इंटरव्यू आमची जर रिव्होल्युशनरी जाली ते मडकय केल्ले आमी थंय जर तुमी रस्ते आमची गाडी एकट्याली फोंडान पडली हे बरें केलें तुवें मेन्शन कर कितें नाल्यार आमीच बोवाळ करता ना तुवें फोन आशिल्लो मरे सॉरी हे सांगपा पूण आमच्या फुडें एकटो वतालो तुजी गाडीच फोंडान पडली अक्षरशः कार ट्रक पडले थंयच खंय तरी मागीर आमचो तो निरज आसा कॅमेरा घेवन ताणें बिणें उबारून ताका वयर काडलेलो हे फुडें ते आमचे रस्ते म्हणटा ते केन्नाच बरे ना इतकी वर्सां मिनिस्ट्री मेळप येदो व्हडलो पोर्टफोलियो तो बीन टॉप 2 भितर येता जाल्यार थंय जावंक जाय आशिल्लें सगळें डेव्हलपमेंट म्हणटा तो एक तेणें दाखोवचो आतां
आपल्यान अमको डेव्हलपमेंट केला आणि सद्याक ते एसटीव्ही प्लांट कालूच त्यांचे अनइंटरप्टेड निवडून येता तो लोकांच्या सारखं घरान आसा आणि काळजान आसा आणि तूं म्हणटा ताणें कांयच करूं ना अशें म्हणटा तूं. कांयच करूना म्हणल्यार एक जे जाण जावपाचें जे राजकारणान चलता कितें की पयशे वांटून जावं धमकी दिवन आयज तेजे कडेन कितकेशे जाण जे म्हाका तुका फोन दाखयता मागीर जाय जाल्यार हे सगळे तुका इंटरव्यू कवर करपाक जावचें ना. पयशे वाडटा म्हणटा तूं. शुअरली पयशे वाडटा आनी हेवूय तेणें सांगचें देवा फुड्यान ना जाल्यार कित्याक जाणा पयशे वाडटा ते जातात थंय कंटिन्युअस पयशे वांटप जाता. तूं मडकयकार पयशे घेवन हें करता मतां मारता. मडकयकार सगळेच न्ही आयज तेजी जर लीड जर जाता न्ही तेजी खंय तरी कमी जाता. आनी कितें आशिल्लें इतकी वर्सां लोकांक खबर नाशिल्लें ओपोजिशन कोण आसा तो तेका कित्याक ओपोजिशन सगळे जाण इलेक्शन कंटेस्ट सगळे जाण पयशांनी मतां मारना. सगळे जाण मारना केन्नाच मारना थोडे मारता. थोडे जाणांचो ना तूं पळयता तेज्या प्रमाणे मेजॉरिटी मडकयकार पयशे खाता आसतात. मेजॉरिटी अशें ना. हांव केन्नाय जर तेका विचारनी जाल्यार तेका हांव धवळीकराक लाचार म्हणटा कित्याक तेणें तें प्रूव केल्लें आसा. खूब जाणां तो म्हणटा न्ही आपलें हांवें तेका गाळी मारता हें मारता तेणें प्रूव करचें. हांव एक तेका नालायक म्हणटा. नालायक इतक्या कळना आनी लायक कित्याक तेणें जी तुका PWDचें म्हणलें हांवें नालायक म्हणलें कित्याक तेणें कांयच करून थंय म्हणून नालायक म्हणल्यार लायकीचो ना ते पोजिशनार म्हणून नालायक. ते गाळी म्हणटालो तो खबर ना. आनी एक तेका लाचार म्हणटा कित्याक एवरी टायम तेजो जर आमी पळयता जाल्यार वेगवेगळ्या पार्टीनी उडी मारता. इवन ममता बॅनर्जी वांगडा गेलो आनी तेन्ना BJP उडोवपाक जाय पार्टी सेम आसा. पार्टी सेम आसा पूण तो जें सपोर्ट करता पळय तें फाटले फावटी तेंच जाल्लें न्ही. पार्टी सेम दवरता पूण 2 वयर 3 वयर केन्ना निवडून येना आनी येयल्ले तेंकां मागीर तो कॅरूच करना फुडें. ते तुजें टेन्शन न्ही. ते तुजें टेन्शन न्ही. ते तागेले पळोव तेगेलो भावाक पळोव तेज्या पार्टेक पळोव तेवटेन बाबडो केतन भाटीकाराक पळोव ते तेंचे घेवन तुजें टेन्शन कितें ढवळीकारा कडेन तो काम करना म्हणून. काम करना काम कांयच जावना थंय. तशी व्हडलीशी कामां जावना तेजी तशें म्हूण टार्गेट केलो सारको. टार्गेट केलो म्हणल्यार आमी एवरी सगळे कडेन आयज आरजी आसा. खंय खंय लिप दितले खबर ना पूण एवरी सगळे कॉर्नरान आरजी आसा. बाकीच्या प्रोग्रामांनी तुमी खंय दिश्टी पडूना थंयच दिश्टी पडले. खंयच्या बाकीचे आमी पयर प्रियोळ आशिल्लो थंय प्रोग्रामान आशिल्ले आनी वेगवेगळे कडेन वयता थंय एक वेळ बोवाळ जावन आसतलो. आमच्या तरी नोटीस येवना नोटीस प्रियोळान तेंच्यांनी हें काडलें कित्याक रोहन खंवटे जो मिनिस्टर आसा हेजो पंच दाखोवना ना पंच बी कांय दाखोवना पूण तो येवना एक पंचायतीन VPK पंचायत आसा ते सायडीन फोंड्याच्या एरियेन VPK पंचायतीन एवॉयड केलें येवपाक. सो RGP आज सद्या इलेक्शन मोडार. आमी इलेक्शन मोडान अशें आसना केन्नाय एवरी सदांच जर तुमी पळयता न्ही जाल्यार इलेक्शन जावन सगळ्यान पयलीं रोखडेच भायर सरले ते RGP. सो तुमी सोरो दिना. शुअर सोरो दिना. चिकनूय दिना. चिकन दिना म्हणल्यार आमचे भुरगे आमचेच पयशे आपल्याच पयशांनी कितें करता सगळें खावपाचें ते आमी तुमी पळयता आसतले. च्या दिता. च्या केन्नाय तुम्ही जय श्रीराम मानता काय मानना? श्रीराम हो सगळ्यांचो आराध्य देवत. प्रत्येक जाण ताका मानता. इवन कोणीय जावं ते सगळे जाण ताका मानता आनी आमचे भुरगे प्रत्येक जेन्ना ते जो मुवमेंट आशिल्लो सगळ्यांनी एन्जॉय केलो कित्याक मुवमेंट आसा तो इनएविटेबल आनी तो परत येवंक शकना. तुजे भुरगे भगवे घालून गेल्ले सगळे खूब जाणां भगवो आमचो सगळ्यांचो आमी गुडी लायता ती भगवेच लायता. जावं आमगेर जेन्ना ती रॅली आसताली आमगेर पुजा केल्ली मम्मीन जावं आमची सगळ्यांनी आमगेर पुजा केल्ली आनी हांव सामको इनवॉल्व आशिल्लो भितर. सो जय श्रीराम किंवा अयोध्या इज नॉट ओन्ली ऑफ BJP जावंक शकना. मतां वतली म्हणटात ना तितको तसो इफेक्ट जावन कित्याक आतां लोक सगळे तरेन हुशार आसा. लोक लिटरसी रेट हाय आसा आमची. आमच्याच गांवांत परत येवया जाल्यार हायेस्ट आयज ते म्हणटा हर घर ग्रॅज्युएट म्हणून पूण हायेस्ट इंजिनियर्स आमचे जे मडकय मतदारसंघ आसा थंय हायेस्ट इंजिनियर आसा पूण अनफॉर्च्युनेटली बेकार आसा. खुबशे जाणांक जॉब मेळना आनी ते लागून ते इंजिनियरींग कॉलेजूय तुमच्या मतदारसंघांत खूब आसा. हांगा मतदारसंघ GC आमच्या आनी लागीं डॉन बॉस्को आसा. ओके. नॉन गोवन्सा कडेन आमी मतांच मागपाक वचचें ना म्हटलेलें तुमी. नॉन गोवन्स म्हणल्यार कशें आसा की आयज जे क्लीन हितून रावता जेंकां आयज गोवा आपलो आवडटा म्हणल्यार फ्रेंड्स ऑफ गोवा म्हणपाक आमी तेंकां कशें आसा तेंचें की तेंकां हें खंय तरी दुखता. आयज जे घडलां की बॉम्बे सारकी जी मेट्रो सिटी जावन हेजे व्हडले आयज गोंय ते धर्तरेचेर वयता. दिल्ली मुंबय सारकी आनी हें नाका आयज पिसफूल रावताले ते नाका. आनी आयज खंय तरी तेंकांय दिसता खूब जाणांक दिसता की RG करता सारकें करता. आतां एक बेस्ट एग्जांपल तुमी पयला आसतलें तुमी ती मुंबयची. हांव तेका केन्ना नकळो आयज फर्स्ट टायम मेळटा ती म्हणटा योगान आमी दोगे भेटलो म्हणून. ती मुंबय रावता आनी आज ती देवळाक येयल्या हांगा. ती RG फॅन खंय सामकी फॅन खंय.
तिका आपोवना मरे हांगा ना, ना, गोंयांत सेटल जा तशें ते आमी सेटल जावं लिगली कोण रावता तेका कांयच हें करपाक शकना. फक्त आमचे तुमी हें घेवं नाका, कितें इल्लिगल वोटींग कार्ड आसा तें करनाका, मागीर इल्लिगली सेटल जावं नाका, आमचे कोमुलदास जागे खावं नाका, कित्याक आमचेच कडेन आयज जागे रावपा ना, आमचेच कडेन रूम ना घरान रावपाक. सो मनोजान म्हटल्यार आमी नॉन गोवन्सा कडेन मतां मागपा वचचे ना म्हणून. इज इट ट्रू तुमी मागपा वचचे ना? अजून तरी वचूना आमी तशें, कित्याक तांकां ऑफेंडेड दिसूं येना, कित्याक आमचो जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तो खूब जाणांनी असो हें केला. पूण आयज तुका म्हणलें तशें फ्रेंड्स ऑफ गोवा तेंच्यांनी अवश्य मतां मारची, कित्याक लिगली रावता तेंच्यांनी मतां मारची. आमी फ्रेंड्स ऑफ गोवा हय फोग तो फोग जालो. कित्याक फ्रेंड्स ऑफ गोवा फोग तुमी हरजितांचेर फोग काडटाले आतां फोग. हय हय फोग चालू जा न्ही, पळय कालचो फोगूच काडलो न्ही मागीर केन्ना ते फ्रेंड्स ऑफ ढवळीकर जाल्ले तुमी. पूण तांकां ते रायट्स मेळचे ना. आमी जे म्हणटा बेजीक रायट जे आमची जॉब, आमी व्हडले कांय मागना. पोगोवन जर पळयलें आमची जॉब मागता आमी, आमची कोमुलदास जागे जे आमच्या जाणट्यांनी एक गांवकारी करून दवरली, पोर्तुगीजान हाडूना. जर तुमी बूक आनी गेले फाटले जाल्यार 5000 वर्सां पयलींचो इतिहास जो आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून चिंतलेले. आमी कितके चिंतता आयज येणारे पिळगेक लागून, आमी कांयच चिंतना. पूण तो नॉन गोवन्स आसल्यार प्रॉब्लेम ना, पूण इल्लिगली एनक्रोच खुबशे जाणांक कांय खबर ना. नॉन गोवन्स आसता जाल्यार प्रॉब्लेम कायद्यान रावल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना. इल्लिगली आमचे बाबा हें करूं नाका, जागे आमचेच कडेन ना. तुमी जी परिस्थितीन गेल्या बॉम्बे पुणा जे परिस्थितीन गेल्या ते परिस्थितीन आमी आयज हें करता आनी आमकां दिसता की हें जावचें न्ही अशें, कित्याक आयज जागे तर गोंयांत नाच. दोंगर म्हण शेतां म्हण सगळें आतां लास्ट घरांचेरूय येयले. ते घरा केन्ना वचून सांगपाक शकना. खूब कडेन मुवमेंट जाता ते घरा लागून जाता, घरवाचय म्हणून मुवमेंट जाता आनी आमी तितून वयता. काल तेणें म्हणलें की हे पळय हे कलंक म्हणून कलंक तुका याद करता मुद्दम. कलंक कोण तो सारको कळटा, कित्याक ओदो तें एक मेन्शन केल्लें तेजे ताते मारली हे मारले मागीर. आनी जे आयज जर डेमोक्रेटीक वेन जर क्वेश्चन करता तांकां तुमी क्वेश्चन करपाक दिना जाल्यार, आनी बहुजन समाज जे मेन करून, कित्याक ही पार्टी जी मोगो पक्ष आहा तो बहुजन समाज कैवारी भाऊसाहेब बांदोडकरान ही पार्टी एस्टाब्लीश केल्ली. ताका लागून कितकीशेच तेणें सामकें दूरदृश्टीन विचार केल्लो जेन्ना स्टार्ट केल्ली तेन्ना. आयज मडकयत मतदारसंघान घे, तेजेच मतदारसंघान गोंयभरचे उलोवचेच न्ही, पूण आयज तेणें ज्यो शाळा सुरवात केल्ली इतक्यो, ह्यो शाळा एकूय थंय आयज सारकी शाळा ना. भाऊसाहेब बांदोडकराची लिगसी कोण चलयता? हे चलयना म्हणटा तो MGP चलयना, पूण ती पार्टी तेणें सुद्दां ती एक चोरूनच घेतली तेंचे कडल्यान. BJP चलयता काय चलयना तो तुमी आज ओदर TMCचे मेन्शन केलें तसो खंयूय वचून बसता खंयच्या हेका. भाऊसाहेब बांदोडकराचो जो लिगसी आसा पळय ती कोण चलयता? RGP चलयता म्हणून. आतां जर पळयत जाल्यार तेंचे जे विचार आसा तेजेर RGP झगडटा. लँड जागे मागीर शिक्षणा लागून हेका लागून RGP झगडटा. आनी ती भाऊसाहेब बांदोडकरा कडल्यान आमी खुबशे शिकल्या, वाचून शिकल्या. जावं मोगोचे खुबशे व्हडले कार्यकर्ते आसा. आयज सुद्दां सकाळीं येतना म्हाका हांव एक्चुली इयरफोन घालना, पूण हांवें मागीर इयरफोन घालूनच म्हाका लेट जातलो म्हणून इयरफोन, कित्याक सगळे जाण फोन करून एक सांगताले कशें ताका तेन्ना आमी पार्टीच्यान पयस दवरलेलो. पूण थोडी तेणें फोटिंगपणां करून ती पार्टी आपल्या नांवान केली आनी आयज तेजे घराणेशाही चालू आसा त्या पार्टीन. सॉरी. सो भाऊसाहेब बांदोडकर की जॅक सिक्वेरा? पळय दोगांय आपले टायमार लिजंड सारके. दोगांयचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें खूब आसा गोंयाक लागून. आनी दोगांयकूय आयज गोंयकारान मानपा जाय. तें सगळी हिस्ट्री BJP आयज करता तशें आमी जर घेवन बसले हिस्ट्री हें तें करून जाल्यार तेजेर कॉन्ट्रोवर्सी जातली. आयडियोलॉजी कोणाची तुमची? भाऊसाहेब आमी मिक्स आयडियोलॉजी. इवन छत्रपती शिवाजी महाराज ताका आमी खूब हें करता, खूब म्हणल्यार खूब हें करता. जर तुमी तेंची जर गनिमी कावा तेजेर आमी खूब हें करता. तो गनिमी कावा न्ही, पूण बाकीचे कडेन खूब कडेन आयज जे पंच आनी हे फोन करता ते लागून तेजेच पंच बीन. आनी गनिमी कावा सांग पळय. आतां तुवेंच सांग, आमी फक्त आयकता. तूं तो सारको ओपनली एक्सपोज करपाक शकना आमी गनिमी कावा. पूण गनिमी कावा खुबशे छत्रपती शिवाजी महाराजा कडल्यान आमी खूब कितें शिकला, खूब म्हणल्यार खूब. राजकीय गनिमी कावा कितें आसा सांग? राजकीय गनिमी कावा आतां जर पळयता जाल्यार हे आतां आमी डिस्क्लोज करपाक की गनिमी कावा म्हणला तेका लागून म्हणून ते जर तूं सारको हें केला. पूण गुरिल्ला वॉर टेक्नीक ते जाण म्हणटा की तुमी BJPचे राजकीय गनिमी कावा करता म्हणून. BJPचे जर राजकीय हें आशिल्लें जाल्यार आयज ज्यो केसी आमचे जाता त्यो जावच्यो नाशिल्ल्यो. आमचे कडेन खूब अफाट पयसो आसताशिल्लो. आमी स्कुटरीन भोंवचे नाशिल्ले. जावं BJP आमकां तशें त्रास करपा नाशिल्ले. आनी आयज जर ऑपोजिशन कोण आसा
जाल्यार ते आरजीत आसा BJPच्यान काँग्रेसीच्यान BJPन कितकी जाणांना उडी मारली तेवूय सगळ्यांनी पळयलां. आनी जी BJP देव देव करता आयज ते देवा फुडें आमची महालक्ष्मी फुड्यान शपथ घेतली तेंच्यांनी, खुर्सा फुड्यान शपथ घेतली आनी ते शपथ घेवपी देवाक फटोवप्यांक हे जे देव देव करता तेंच्यांनी भितर घेतले तेवूय तितकेच कारणीभूत आहा भितर. सो गनिमी गांवां कोण करता BJP तर्फे? BJP तर्फे आमकां खबर ना, ते तांकां पळोवन घेवनी, कित्याक ते म्हाका दिसना कोणाकूच मानता अशें तेंचे एक हेच जाल्लें आसा की दी तूं यो हय ते कोणाक मानना म्हणटा काय म्हणना देवाक मानलें जाल्यार आयज ढवळीकरांनी प्रूव करचें. तेका हांव परत तुमकां रिपीट करता की तेणें हें करपा जाय, एग्जाम्पल सेट जातलें, घाटी सकयल एग्जाम्पल सेट जातलें घाटी सकयल. कित्याक तो म्हणटा न्ही आपल्यान म्हणून एक्शन दिसलें तेजी, आवाजूय कळटा लोकांक, गळ्याक धरतलो म्हणून कळटा, मागीर म्हाजो रिपीट वॉयस आसा तो कळटा, धरता मरे गळ्याक यो म्हणून. आनी तो म्हणटा की व्हिडिओ असो तो एडीट केल्लो व्हिडिओ भुरगो सांगतलो कितें एडीट करप, कशें एडीट करप, कसो मीम करप, हे भुरगे सांगतले. रॉ व्हिडिओ फूल आमी व्हिडिओ पोलीस स्टेशनान तांकां अटॅच केलो. तुमकां तुमच्या भितर कोण ढवळीकराचो आवाज काडपी बी आसा? म्हाजो एक फ्रेंड आसा, हांगाच आसा तुका मेळ्ळो तो, खूब जाण आसा आवाज काडटा, पूण तेणें केन्ना असो स्टेजीर हे करना ना. तशें आमी कालच्या व्हिडिओन ताका वापरपाची गरजूच ना, कित्याक एक्शन सगळ्यांक दिसली तेजी कितें करतालो तो, असो धरून अशें धरून हें अशें धरतना कळटा तो चॅलेंज, असो येता तो पंजा. आनी परत तो मिडियाचेरूय हें केलें ताणें, पलटवार केलो. काल ताजो इंटरव्यू पळयत जाल्यार तितून ताणें खूब फोडला कितें मिडिया ही निष्पक्ष आसता न्ही, सगळे मिडियाचे सगळे जाण आशिल्ले, थंय तूं एटॅक करूंकूच शकना तेंचेर. मिडिया आनी पोलीस हे सदांच आमी तांकां हें करता. केन्नाय तुमी जर तो म्हणटा आमी जर खूब कडेन मस्ती करता हें करता, एक इन्सिडंट दाखोवचो जे जाग्यार आमी मस्ती केली, इवन मेळवली 11 जाणांचे म्हणल्यार थंय आशिल्ले पळय तेंच्या जाणांनी सांगलें जाणा, आनी 4-5 जाण आशिल्ले तेंची नांवां ताका याद ना दिसता एक वेळ, पूण 11 जाणांनी ताका 1-2 जाण हांव सदांच ते कंपेर करता आमच्या भुरग्यांक जे रेव्होल्युशनरी आसा 1:10 ते तरेन ते थंय निर्भीडपणे वयता सगळे कडेन. आनी कालचो तितून एक प्रत्यय आशिल्लो, सगळे तेजे कार्यकर्ते आशिल्ले आनी तेंचो हिस्ट्री आसा ती सारकी बॅड आसा, ते फाटल्यान जे फुरफुरताले पळय, पूण आमचे भुरगे तितकेच एक संयमान रावले थंय. आनी परत एकदां मेन्शन करता जे पोलीस आमचो PI साहेब आशिल्लो तेणें इतके रितीन ते बरे रितीन हँडल केले, ताका मानपा सारको सामको. आनी सगळें मिटलेलें, तेणें म्हाजे फुड्यान हाडून मामलेदार दवरलो आनी ताका हांव एक्सप्लेन करतालो तेन्ना कितें आसता साहेब, आमी थंय वयताले तुमचे कडेन मेळपा, आयज हो प्रोग्राम आसा म्हणून आमी हांगा येयल्ले. हितून कितें आसा, प्रत्येकाक रायट आसा न्ही की गव्हर्मेंट प्रोग्राम तो तुमच्या पार्टीचे. सो आतां ढवळीकारा बद्दल हें ना, रागूच, शांती काय ना, राग असो पळय पॉलिटिक्सान विश्वेश आसा रे सोडून दी म्हणून. पॉलिटिक्सान राग हें बीन तें चडूय घेवन बसपा ना, तूं तितको कूल आसपा जाय. काल जो रागाचो प्रत्यय तेणें दाखोवपा जाय नाशिल्लो थंय, कित्याक तो सिनियर पॉलिटिशियन जवळ जवळ 25 वर्सां ताका राजकारणान जाली थंय. तेणें चिंतपा जाय आशिल्लें, मेन म्हणल्यार तेणें रूट चेंज केलो. आमचो तुज्या वटेन आयलो, ए सायडीच्यान येयलो, तेजी गाडी वयर आशिल्ली, कित्याक हांवें गाडी थंयच दवरलेली. तो बरे भशेन उलोवंक येतालो दिसता, बरे भशेन बोवाळ केलो. बरे भशेन आमी बोवाळ करूच ना, कित्याक तो व्हिडिओ आसता तुका कळटलो, तुवें पळयलो व्हिडिओ, आनी बरे भशेन उलयतलो तो वयता आशिल्लो थंयच्यान, थंय ताका गरज नाशिल्ली. रागान थोडे वेळ जाता, रागान जाता, पूण तें काल तेणें कित्याक आयज ते धमकी दीत, सगळ्यांक फुड्यान धमकी दिवप, गळो चिड्डून उडयतलो, हो व्हड आसा तो मातसो रागाचो. आनी कितें आसा, फाल्यां सकाळीं बाकीचे कोणी जे आयज फुडें सरता ते भिवपाक शकता हितून. हे पयलीं गोंयांत जायनाशिल्लें, आयज हळू एकटो कापतलो म्हणटा आनी एकटो चिड्डतलो म्हणटा. तुमीच मेम केला आसतले ते कापतलो म्हणल्यार तेणें आमचो मेम चल्ला ते तुमी केला. खंयचे मेम ना, मेम चडशे मेम आयल्या ते सांगपा म्हणल्यार नरकासुराच्या ग्रुपांच्यान मेम येयल्या सगळे. नरकासुराचेर मातशें सांग पळयात, तेजो तुमकां फायदो पडटलो. ताणें नरकासुराक विरोध केलो, नरकासुराक तो विरोध करीत आसता, पूण तेज्याच वाड्याचेर नरकासूर करता, सगळे कडेन नरकासूर करता. आनी नरकासूर हो कितें आमी तेजी पुजा करिना कोणूच, नरकासूर हो लासता, ते एक प्रतीक म्हणून हेजे ते आमी लासता, दुश्टाचें प्रतीक म्हणून. आनी हे नरकासुराक विरोध करून तो कितें साध्य करपाक सोदता खबर ना. नरकासूर विरोध करचे पेक्षा तेणें जी वाडटा बार्रां वाडटा जावं तो स्वताक सोरो वाडटा तेजेर विरोध करचो. तेणें हांवें पळयलां स्वताक, जेन्ना हांव भुरगो आशिल्लो न्ही तेन्ना तेजे जे कार्यकर्ते आयले खानार त्यो हेज्यो सोऱ्याचे घेवन हें करताले, आनी ते एक तिडक ती एक आसता म्हाजे हितून वाडटाले वाडटा. आनी तेच लागून आमचे कितकेशेच भुरगे आयज वाट लागलेली आसा भुरग्यांची, खूब जाण भुरग्यांची वाट 35 मतदारसंघात. तुका दोंपारच्या कडार सुद्दां गेले खूब जाणां दिसतले जे बेकार बसले, पियोन बसता, अशें वळखीता म्हाका वाटेर जे म्हाज्या वांगडा खेळटाले ते भुरगे, आनी ते पळोवन खूब वायट दिसता. ते एक हांव केन्नाय म्हणटा की बाकीचे पॉलिटिक्सान कोणाचो दुश्मन आसपाक, पूण
हे जेन्ना चित्ता जेन्ना हो म्हाजो पर्सनल दुश्मन सो दिसता म्हाका त्या हितून. ओके, देव बरें करूं. तुका परत मेळटलें. दोनूय सीट जिखता म्हणटा तुमी. दोनूय सीट हय. आतां सद्याक तरी जी वेव चालू आसा ती आरजी वाटेच्यान आसा. आमी पयलींय भोंवल्या जेन्ना आमचे विधानसभेचे तुमी एकटेच धांवता. एकटे म्हणल्यार अजून पळय बीजेपीन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूना, नॉर्थान केलो कालूच, सावथान तर करूना. सो एकटो धांवलो की पयलींच येतलो न्ही तूं. एकटो धांवता म्हणल्यार आयज आमी आमचे ते एक महाराजाचे म्हणलेले तशें राजकीय हुशारकी म्हणपा जाय ती. कित्याक 19 डिसेंबराक आमी डिक्लेअर केल्ले आनी आयज तेजो फायदो आमकां जाता. प्रत्येक बेगीन आयले ते अर्ली एडवांटेज मेळटा आमकां आनी लोक सगळे जाणा आरजीचें काम जाणा. कित्याक एक्झॅक्टली आफ्टर इलेक्शन बाकीचे सगळे भितर बसून रावले, आपले टूर करताले. पूण आफ्टर इलेक्शन जर भायर आयज लोकां वांगडा हें करता वावरता, केसी घेतल्या जाल्यार ते आरजीचे. देव बरें करूं. आनी खास करून देव बरें करूं तुकाय बी. तूं यो हांगा यो, आमकां च्या करून दिलो. यो हांगा यो, बस बस यो बेगीन यो यो. तूं नांव कितें तुजें सांग पळोवया. दुर्गेश. आडनाव सांग. परब. दुर्गेश परबाकूय देव बरें करूं, ताणें च्या करून दिली. बारीक मेन्शन करता मुद्दाम मिडियाचे म्हणटा. आयज जेन्ना आमी इंटरव्यू घेताले तेन्ना आमचो दिपेश बाब ते उदकान देंवल्लो आनी इतको भिजलेलो. निरज दोगांय जाणां आनी प्रसाद. निरज आनी प्रसाद इतकी भिजल्या भितर. तो इतको भिजलेलो फूल फोन काडून दवरला आनी ते खातीर. आनी कोणी जे पॉलिटिशियन उलयता आयज मिडियाचे बद्दल हेजे बद्दल तेंच्यांनी हें पयलीं पळोवचें कित्याक खंयच्या लेवलाक वचून ते काम करतात. फक्त नॅशनल मिडिया नॅशनल हें करून जावचें ना. आमचे गोंयचे मिडिया तितके तत्पर आसा आनी ते तरेन ते काम करता. आनी रुपेश बाबाक तर आमी जाणा. देव बरें करूं. आशिल्ले विश्वेश नायक जेंकां हालीं कालूच एकदां म्हटलें ढवळीकरांक कलंक म्हणून. पूण सद्या ते म्हणटा की आमी आशिल्ले ते डिमांड घेवन गेल्ले. एक सर्टन क्वेश्चन्स आशिल्ले ते जर आमकां विचारपाक दिल्ले जाल्यार प्रश्न थंयचे थंयच सुट्टलो आशिल्लो. आमी लोकांचे प्रश्न घेवन फुडें सरता आनी नवे टर्म आमी पोगू नंतर आमकां मेळा. फोग फ्रेंड्स ऑफ गोवा. थँक्यू. फोग मरे फ्रेंड्स ऑफ गोवा. आमी कोणाचेच वाटेक ना. कोणाचे वाटेक ना. फ्रेंड्स ऑफ गोवा जो कायद्यान हांगा रावता आनी गोंयांक जे रिस्पेक्ट करता, गोंयचे कल्चर जे रिस्पेक्ट करता, गोंयचे भुंयेक जे रिस्पेक्ट करता, दे आर फ्रेंड्स ऑफ गोवा. पळयत रावात गोवा न्यूज. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस. फोर्टिफाइड यानी प्लस एफ साइन. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, बी जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन. अब घर घर में पंचामृता.